मोगाच्या बाबणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपा सांपल आमकां सांगून आसा. देवान आमकां कूड आनी आत्मो दिवन ह्या संवसारांत जल्मा हाडला. कूड आमकां पातकाक ओडता, आत्मो आमकां देवाच्या कुशे प्रमाणे जियोंक आमकां कृपा दिता. खंयचे विंचवण आमी करता त्या भाशेन आमचें जिवीत ह्या संवसारांत जाता. कुडीच्या वडण्या प्रमाणे आमी जियेल्यार आमी पदकां पडटा, आमचें जिवीत विबाड जाता. आत्म्याच्या प्रेरणा काल आमी जियेल्यार आमकां जिवीत मेळटा आनी देवाचे आशिर्वाद आमच्या जिवितांत आमी जोडूंक शकता. त्या देखून सांग पावलो आमकां सांगता, कुडीच्या अपेक्षा प्रमाणे जिये नाकात, आत्म्याच्या प्रेरणा प्रमाणे तुमी जियेया. पोयसना दिसा पवित्रात्मो आमकां मेळ्ळो आसा. पवित्रात्मो आमच्या थंय वस्ती करता. हो पवित्रात्मो आमकां सर्गीच्या बापा म्हण उलो मारूंक आमकां कृपा दिता. आनी अशें ह्या पवित्रात्म्या वरवीं आमी देवाचे भुरगीं जाल्ली हांव. तशेंच सर्गीच्या राजाचे नागरीक आनी जे सांगाता सर्गीच्या राजाचे वारेसदार आमी जाल्ले म्हणून आमकां सांगून आसा. अशें कुडीच्या अपेक्षा प्रमाणे जियेल्यार आमी जिवीत विबाड जाता. आत्म्याच्या प्रेरणा काल आमी जियेल्यार आमकां जिवीत आनी सर्गीच्या राजाचे वारेसदार जावचे भाग आमकां फावो जाता. असलो संदेश हें पयलें वचप आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजेलांत आमी एक विशेश घडीत आमी आयकलें. जेजू सिनेगॉगांत देवाचें उतर प्रगटूंक गेल्या वेळार ताची दिश्ट पडटा एका स्त्रियेचेर. ही 18 वर्सां थावन कश्ट नासली. तिची पाट भागवाल्ली, नीट उबें रावूं तिका जायनासलें. आनी जेजू तिका मुखार आपयता, तिचेर हात दवरता आनी सांगता, तुजे पिडेंतले तूं बरी जाली. तक्षण तिची पिडा गुण जाता, ती नीट उबें रावता आनी देवाक हरसूंक लागता. तर ह्या घडीतांत आमी पळयता जेजू ह्या संवसारांत आयला आम्हा सर्वांक बरें करच्याक, आमकां बरी भलायकी दिवच्याक. आनी जेची नदर ह्या स्त्रियेचेर पडटा, तिणें मागूंक ना जेजू लागीं आपणा बरें कर म्हणून जेजू खुद्द जावन तिचें कस पळयता आनी तिची बिरमोत पावोवन आपली दया दाखयता आनी तिका पिडेंतलें बरें करून तिका बरी भलायकी फावो करता. आनी ती स्त्री 18 वर्सां थावन कश्ट नासली जाल्यार ती लजोवंक ना. हर एक सबाताच्या दिसा ती सिनेगॉगांत येतली, मागण्याक देवस्पणान ती हाजीर जातली. वय आमी कश्टा दुखांत आसतना वा कसल्या पिडेंत आसतना कितें उणेंपण आमच्या कुडींत आसतना आमी निराशे जावंक नजो. घराच बसून रावल्यार आमी बरें जायना. देवाच्या मंदिराक आमी येवंक जाय, देवा सरचे आमी येवंक जाय. एक वा एक दीस आमी बरें जातले, हांव देव आमकां बरें करतलो म्हणो विश्वास आनी बरवसो आमच्या जिवितांत आमी दवरूंक जाय. आनी अशें आमी देवा सरचे आमी आयल्यार कसलेय कश्ट आसूं दी, कितें उणेंपण आमच्या जिवितांत आसूं दी, एक वा दीस देव आमकां बरें करता वा जेजू आमकां बरें करता म्हणलो संदेश हो वांजेल आमकां दिवन आसा. त्या देखून जेजू ह्या संवसारांत आयला आम्हा सर्वांक बरें करच्याक आमी तशें सरशें येवंक जाय. आनी जेजू सरशें आमी आयल्यार आमी मागीर नाटल्यार जेजू आमचेर दिश्ट घालून आमचे कस वा पिडा शिडा पळोवन घेवन तोच खुद्द जावन आमकां कश्टांतलें तशें पिडेंतलें तो आमकां बरें करून आमकां बरी भलायकी फावो करता. असलो संदेश आनी भरवसो जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.